प्रीतीच्या बाबा बहिणांनो, आजच्या दोन्ही बातम्यान जुआ मातीस ह्या वड मनशाची खबर केल्ली आमकां वाचूंक व आयकूंक मेळटा. जुवांचो जल्म मनशा कुळाचे किरकोळपण आनी खालतीकाय खुणायता, जाल्यार जेजूचो जल्म मनशा कुळाचे जैत खुणायता. म्हणटोच देवाची मोहिमा मनशाच्या नामना परस वाडत वाडत आनी चडत चडत वचूंक जाय. आनी मनशान जाल्यार देवाचे मोहिमे मुखार एक किरकोळ आनी हीन खोलको किडो म्हूण ओळखून ल्हान ल्हान जावंक जाय. हें जुबाबान आपल्या जिवितांत ओळखून घेतलें. आनी ह्याच पासत जुबाबाच्या शुभवर्तमानांत तिसऱ्या वेसवरान तिसवे ओळींत तो अशें म्हणटा, तो वाडत वाडत वचूंक जाय पूण हांव जाल्यार ल्हान जावंक जाय. प्रितीच्या बाबींनो, जुबाबांक सोबदा फुडें एक ताळो कसो, सुर्या आदी एक पोंटी कशी, जुईजा आदी एक आदवोगाद कसो, दुनिया आदी सेवक कसो, नवऱ्या आदी एक देडो कसो, देवानूच ताका ह्या संवसारांत पाठयलो. हाचे उद्देशी आमकां एक वस्तू विशीं समजूंक मेळटा की एक पोंटी जावन खरो उजवाड कोण तो जुआ मातीस्थान सगळ्यांक दाखयलो आनी ताकाच ताणें साक्षी दिली. ह्या वरवीं आमी जेजू खऱ्या उजवाडाचेर आमचो भावार्थ थिरावलो. प्रिज्या बाबींनो, जुबांचे जल्माचे प्रत्येक खीण भोव गरजेचे आनी म्हत्वाचे. तेच बरोबर इलिझाबेथीचो गरबेजपणाचो गूट पासून हांगासोर तितलोच गरजेचो. जेन्ना इलिझाबेथीच्या पुताची जल्माची खबर सगळ्यांक कळीत जाली, तेन्ना ताची सोयरी दायरी, इश्ट मित्रां, शेजार सामारी तांचे बरोबर खुशाल बरीच आनी आनंद बरीच जाली. जेन्ना मोयजेसाच्या कायद्या प्रमाणे जुबांच्या जल्माच्या 8व्या दिसा ताची धर्मीक विधी करपाची रीत पाळूंक जाय आसली, असल्या संदर्भांत आमचें मन आनीक एक बाजू कडेन ओडून व्हरता आनी तें म्हणल्यार क्रिस्तांवाचें खरें दायज म्हणल्यार इज्रायतांक सुरू जालें. तशेंच जुबांचें नांव दिवपाचे रितीन आनी जाकर्यासाची जीब सुटप आनी उलोवप पळोवन आनी आयकून लोकांच्या काळजांत भिरांत निर्माण जाली. खरी बरोच बर लोक अजापूय जालो आनी तांचे मदें खरी खुशालकाय निर्माण जाली. ह्या वरवीं सगल्यांनी जुबांची अस्मिताय ओळखून घेतली. म्हणून हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता? प्रितीच्या बाबींनो, दर एकल्याच्या जल्मांत एक हेतू लिपलेलो आसा आनी तो म्हणल्यार आमी दर एकल्यान देवाची येवसून शार्थी पावूंक. आयज आमकांच आमी प्रश्न करुया, आमी खरेपणी देवान दिल्लें कार्य शार्थी पावूंक वावुरतांव जायत? आमचो जल्म दुसऱ्यांक खुशालकायेचो जाला काय? जंय हांव आसा, जंय हांव भोंवतां, जंय हांव उलयतां, वावर करतां, थंयसर म्हज्या आसण्या वरवीं सगळ्यांच्या जिवितांत खुशालकायेचें किर्ण हांवें आनी तुवें उद्योशें केलां काय? प्रितीच्या बाबींनो, जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयारी करतना न्हयच बायलीच तयारी करून वर्सा ओडीची चाल कशी नातालां समरोपची न्हय. भोगर सगळ्यांक जेजून ताच्या जल्मा उदेशी खुशालकाय विस्तारलोली, तीच खुशालकाय आमच्या जिवितांत आमकां मेळटा तांकां सगळ्यांक वांटुया. अशें एक खरें आनी अर्थाबलीत नातोल जावन बाळोक जेजूचो आशिर्वाद आमकां फावो जावन पावतलो. प्रितीच्या बाबींनो, आयच्या दिसाक इतलेंच आमचें प्रार्थना जावचें. स्वर्गीच्या बापा,
भागवन जुआ बातिस्ताचो जुल्म सगल्यांक खुशालकायेची घडी जावंक पावली। तशेंच म्हज्या जिविता वरवीं म्हाका मेळटा तितल्यांकूय खुशालकायेची किर्ण उदेवचें कर अशें तुकाच आमी साक्षी दिवंक पावूंक। आमेन।